आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. संसदेच्या दोन्ही सभाघरांचें कामकाज दिसभरा खातीर आयज स्थगीत केलें. पयलीं सकाळीं कामकाज सुरू जाले उपरांत कामकाज दनपरां 12 वरां मेरेन स्थगीत केल्लें. 12 वरां उपरांत परत लोकसभेचें कामकाज सुरू जालें तेन्ना काँग्रेस, समाजवादी पार्टी, डीएमके आनी हेर फुडाऱ्यांनी घोशणा दिवपाक सुरवात केली. गोंदळ सुरूच उरिल्ल्यान लोकसभेचें कामकाज दिसभरा खातीर स्थगीत जालें. राज्यसभेंतय अशेंच घडलें. दनपरां 12 वरां मेरेन कामकाज स्थगीत जावन 12 वरां उपरांत परतून कामकाज सुरू जालें तेन्ना काँग्रेस, समाजवादी पार्टी, आप, डीएमके आनी हेर फुडाऱ्यांनी औद्योगीक गट, संबंदांतलो हिंसाचार, मणिपूर दिल्लींतली परिस्थिती अशा आनी हेर मुद्द्यांचेर बोवाळ केलो. बोवाळ सुरूच उरिल्ल्यान राज्यसभेचें कामकाज दिसभरा खातीर स्थगीत जालें. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी फुडाराच्या आव्हानांक तोंड दिवपा खातीर तरणाट्यांक शिक्षण दिवपाची आनी कुशळटायेन सशक्त करपाची गरज आसा हाचेर भर दिला. भारत आपली संस्कृताय आनी परंपरा आपले दायज तिगोवन दवरपी देश आनी हें करतना तो गती दिवपी, प्रमाण चालना दिवपी, लवचीकपण दिवपी आनी निर्धार दिवपी देश म्हूण अभिमानान उबो आसा अशें आयज नवी दिल्लींत 29व्या CII भागीदारी शिखर परिशदेंत उलयतना केंद्रीय मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलें. केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया हांणी नरेंद्र मोदी सरकार भलायकी मळावेल्यो गजाली सगळ्यांक परवडपा सारक्यो आनी सगळ्यांक लाव घेवंक मेळपा सारक्यो करता अशें सांगलां. ते आयज सकाळीं नवी दिल्लींत पत्रकारां कडेन उलोवन म्हायती दिताले. 2014 वर्सा मेरेन 387 वैजकीय महाविद्यालयां आशिल्लीं, पूण ह्या 10 वर्सांत तांचो आंकडो आतां 780 इतलो जाला. आयुष्मान भारत, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना ही येवजण संवसारांतली सगळ्यांत व्हड वैजकीय येवजण म्हूण मुखार आयला अशी माहिती केंद्रीय मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांणी दिली. भलायकी मळाचेर मुळाव्यो सुविधा, संशोधन, वखदांचेर संशोधन करप, वखदां वेळच्या वेळार लोकांक मेळप, कुशळटाय आशिल्ल्या लोकांक वेंचून काडप आनी तांणी काम करप, बऱ्यांतली बरी सेवा दिवप आनी हेर जायत्या म्हत्वाच्या विशयांचेर वावर जाला अशें तांणी मुखार सांगलें. भारतीय म्हायती सेवा अधिकारी विरेंद्र सिंग संवसाराक अंतरले. आयज सकाळीं नवी दिल्लींतल्या एका हॉस्पिटलांत तांणी निमणो स्वास घेतलो. तांची पिराय 55 वर्सां आशिल्ली. ते सध्या आकाशवाणीच्या खबरां सेवा विभागांत काम करताले. हाचे आदीं विरेंद्र सिंग हांणी DPR, सुरक्षा आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या वेगवेगळ्या विभागांनी काम केल्लें. अस्तम बंगालाचे राज्यपाल डॉ. CV आनंद बोस हांणी आयज अस्तम बंगाल विधानसभेच्या नव्यान वेंचून आयिल्ल्या स वांगड्यांक सोपूत दिलो. ह्या वेळार मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी हाजीर आशिल्ल्यो. राज्यांत हालींच जाल्ले पोटवेंचणुकेंत 6 आमदार वेंचून आयल्यात. सगळे 6 आमदार तृणमूल काँग्रेसीचे आसात. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर फाल्यां एका दिसाच्या मुंबय महाराष्ट्र भेटेर आसतले. ह्या वेळार ते ICAR सेंट्रल इन्स्टिट्यूट फॉर रिसर्च ऑन कॉटन टॅक्नॉलॉजीच्या स्थापणूक दीस आनी ICRT शताब्दी स्तंभाच्या उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. केरळांत चक्रीवादळ आनी उण्या दाबाच्या पट्ट्याक लागून फुडल्या 4 दिसांत व्हड प्रमाणांत पावस पडटलो असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. राज्यांतल्या 5 जिल्ल्यांनी आयज रेड अलर्ट जारी केला. मलप्पुरम, कोझिकोड, वायनाड, कन्नूर आनी कासरगोड जिल्ल्यांत आयज रेड अलर्ट आसात. केरळांतल्या 4 जिल्ल्यांनी ऑरेंज अलर्ट जारी केला. केरळ, कर्नाटक, लक्षद्वीप दर्यादेगे वयल्यान नुस्तेमाऱ्यांक दर्यांत वचचे न्हय अशी शिटकावणी दिल्या. केरळ राज्य आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणान व्हड पावसाच्या फाटभुंयेर भुंयकाप प्रवण प्रदेश, धरणाच्या पात्राच्या वाठारांनी न्हंयचे देगेर रावपी लोकांचे सुरक्षीत सुवातेर स्थलांतर करपाचे निर्देश दिल्यात. दोंगराळ वाठारांनी रावपी लोकांनी सादूर रावचे आनी अधिकृत सुचोवण्या प्रमाण वागचें अशें मुखेलमंत्री पिनाराई विजयन हांणी सांगलां. नेपाळाचे प्रधानमंत्री KP शर्मा ओली 4 दिसांच्या चायना भेटेर आसात. ते आयज म्हळ्यार 2 डिसेंबर सावन 5 डिसेंबर मेरेन चायना भेटेर आसतले. प्रधानमंत्री ओली चायनाचे राष्ट्राध्यक्ष शी जिनपिंग हांचे कडेन संवाद करतले. तशेंच ते आपले चायनाचे समपदस्थ ली कियांग हांचे कडेनय उलोवन वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर चर्चा करतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.